आज येवपाचें कारण म्हणजे काल कितें जालें, आमचे थोडे ट्रक ओनर जे आशिल्ले ते थंय राविल्ले, तांची गाडी वास्को ताणें म्हणजे जबरदस्तीन गाडी भरून धाडल्यो आनी त्या खातीर 20 गाडी कितें तर धाडिल्ल्यो। तेन्ना ते वचून थंय गुंडेमळार रावले, तेन्ना तांकां एक 5 गाडी राती मेळ्ळ्यो, तेन्ना त्यो हाडायले तेन्ना मागीर म्हाका ताणें 1:30 सुमार राती फोन केलो की गाडी आमी हाडायल्या, ओवरलोड आसा। सो आमी गेले थंय, आमी वतकीर मागीर पुलीस आयले। पुलीस कोण तो म्हजे कडेन उलयले, तो म्हणपाक पळय फास्ट बीन अशें हें करूं शकना की स्पीड चेक करूं शकना, गाडी हाडायली जाल्यार ऑफेन्स जाता न्ही। सो दॅट आमची संख्याय कमी आशिल्ली, त्या हांवें बरें कॉपरेट करून आमी ते काल राती खंय तरी सॉर्ट आउट केलें। कारण हाजे फुडें आमी आतां अशें ठरयलां की ते खातीर आज मिटींग आपयल्ली आमी 6 सुमार। तेन्ना आज आमी हे मिटिंगेक अशें ठरलां की आतां आमी 11 साकून रावतले, तेन्ना आमी आतां खंय तरी एकूय गाडी सोडची ना। 11 म्हणल्यार रातचे 11 एकूय गाडी आमी सोडची ना अशें आमी ठरयल्लें आसा। तेन्ना सगळे एकमतान आता हे आसा पळय सगळे ट्रक ओनर, हे फक्त सावड्डेचे काय कुडचड्यार केप्यां आनी कुडचडे मेळून केप्यां आसा मेळून सगळे। आनी पयरचो तो विशय कितें जालो रेटीचो, अजून कितें जालो? लेटर हांवें कंपनीक दिल्लें आसा, तेन्ना कंपनीन काय अजून काय हालचाल करूं ना कांय रेटीचे। प्लस आज पुलीस स्टेशनार ओवरलोडा लागून लेटर दिल्लें आसा, तेन्ना ते आज दिल्लें आसा। सो दॅट फाल्यां एक लेटर आमी डेप्युटी कलेक्टराक करपाचें अशें आमी ठरयल्लें आसा सगळ्यांनी मिटिंगेक। तेन्ना फाल्यां आमी डेप्युटी कलेक्टर सांगें फाल्यां हांव सांगली डेप्युटी कलेक्टराक लेटर दिता। PIन म्हाका सांगलां, आपुणूय ताका रिक्वेस्ट करता हें करून आनी फास्ट हें करपाक हियरींग घेवपाक रिक्वेस्ट करता म्हणून सांगलां। सो आतां तुमी पयस ठरयल्ली की तुमची रेट तुमी सांगली ती मान्य जावपा जाय, मागीर ट्रान्सपोर्ट चालू करतलो, पूण तुमकां काल कळयनासतना तेणी चालू केलो। हय, आमकां ताणें कॉन्फिडन्सान घेनासतना ट्रान्सपोर्ट चालू केलो। सो त्या खातीर हांगा आनी लोकांक तिडक आसा।